बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्याकाळसो 25वो ऐतार 25th वीक. तर आता आईच्या नियाळाक आम्ही आईचे दुसरे वासोप ऐकूंक मुखार सरया. भोव न्ही बडिनो, आयतारांनी म्हणजे आदल्या आयतारांनी दुसऱ्या वाचपांत आम्ही सांजाकोबाचे पत्र नियाळून आसा. आजही आमच्या नियाळाक त्यांचं पत्र आसा. ची दिवनो ऐकूया, त्या उपरांत नियाळ करूया. संजाकोबाच्या पत्रांतले वाचप. 3रो अध्याय 16व्या वळीतावन 4थो अध्याय 3री वळ पर्यंत. बोमोगचनो, जय मोसोळ आणि अभिलाषा आसा ते अक्रम आणि हरएक आणवी करणी आसा. पूण वयर तावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ. सांगतच समाधानाची बळी सुदारसून व्हरतात असली दयाळायेन भरलेली बऱ्या करण्याचे फळ दितेली आणि पक्षपात आणि कापाटीपण नातरली. जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाचे बी वंपून नीतिवंतपणाची फळां लुंतात. तुमचे मध्ये लढाई आणि झगडे खंयतावन उपजता? तुमच्या कुडी विश्व भितर झूज म्हणतेल्या खोट्या वडण्यातावन न्हय? तुम्ही आशेतात ती वस्त तुमका मेळना देखून कुणी करूंक सयत तुम्ही तयार. तुमका कठीण आशा भोगता तरी पण तुम्ही आशेतात ते तुमका मेळना. त्यापासून तुम्ही झगडतात आणि लढाई करतात. तुम्ही आशेतात ते तुमका मेळना कित्याक तुम्ही मागना, वा तुम्ही मागतात जाऊ येत पण तुमका मेळना कित्याक तुमच्या कुशलायेक लागून पाड इराद्यान तुम्ही मागतात. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. भोव न्ही बडिनो, बारीच अपुरबायेचे वाचप नियाळ करूंक मुखार सरया. आता आमच्या मोतीक वा मेंदवाक एक असाधारण आणि विशेष सकत आसा. आमच्या मोतीन चिंतयेत, इमॅजिन करियेत. आता आम्ही घर बांधूंक वेता आसतना आमच्या मोतींत आम्ही एक घर तयार करता न्ही. इतल्या रुमांचे घर, बेडरूम हांगा येचे, किचन हांगा येचे, हो लाईट हांगा बसोवचे, टीव्ही हांगा आसचे, सोफा सेट हांगा रावचे. पळया, ते घर बांधूंक ना, पूण आमच्या मोतींतच आमी येदळूच इमॅजिन केलें, पिंतरायलें. त्या उपरांत मात्र आमी आर्किटेक्ट लागीं वचून मागीर तें घर वास्तविकतेक आमी हाडटा. तशेंच आमची मोत मेमोरायज करता, उडासान दवरता. कितल्यागी वर्सां आदलो एक उडास आमच्या मोतींत आमी आतां परत्यान जिवो करूंक जाता. जावं पुरो ल्हानपणार घडलेलें घडीत, जावं पुरो पयलो कुमगार मेळ्ळेलें घडीत, जावं पुरो इस्कलांत प्राइज मेळ्ळेलें घडीत, वा काजरोचो दीस, आदली घडितां आमी मोतीक हाडूंक शकता, उडास करूंक शकता.
तशेंच आमी रिजन करता, आमी चिंतता, आमी आलोचन करता, खंयच्या बँकांत कितले पयशे गेल्यार कितली वाड मेळटा, खंयसर हांवें पयशे गेल्यार चड म्हाका कामाव येत, तें काम बरें गी हें काम बरें. पळया, आमी रिजन करता, आमी खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून आमी समजूंक प्रयत्न करता. आनी एक आमच्या मोतीक सकत आसा विंचोवन करची, खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून विंचचें. पळया, ही सर्व सकत आमच्या मोतीक आसा. खंयची पुरा सकत? इमॅजिन करची, पिंत्रावचें, चित्रण करचें, मेमोरायज करचें, उडासा हाडचें, रिजन करचें, खंयचें बरें खंयचें वायट, आनी विंचचें, चूज करचें. आता ह्यो सर्व सक्त्यो आमच्या मोतीक आसात आनी त्यो वापरून आमी आमचे समस्ये परिहार करता. न्ही, आमी खंयचे एक पंथावान फूड करूंक आसा जाल्यार ते कशें फूड करचें, कशें त्या समस्यांत जैत जोडचें म्हण आमी चिंतूंक प्रयत्न करता. मात्र न्ही, नव्यो नव्यो आलोचन्यो मोतीक हाडटा, नवे नवे आविश्कार जातात, नवे नवे अवकाश आमकां मेळटात. आमची मोत वापरून आमी एक नवें बिझनेस सुरू करता, वा कांय एका नव्या जाग्याची सोदना करता. पण आज आमच्या जायत्या जणांनी नवी नवी आविश्कारां सोदून काडल्यान जाल्यार ती तांची मोत वापरना. म्हाका कळीत ना, हांव तुमचे लागीं घडीत सांगलां गी ना गी म्हणून. हांव एका घरा गेल्लो आनी त्या घरची प्रायस्त हांगा आसात, गांवांत आसात, आनी तांची भुरगीं नात्रां भायल्या गांवांत आसात. आनी एक फावटी अशें घडलें की त्या घरचो मालगुडो प्रायस्त एकलोच आशिल्लो घरा, आनी तो मोत चुकून पडलो. आनी त्या वेळा कोणूच नातली हांगा. आनी उपरांत कामाची स्त्री येत आसतना सकाळींचें बागील उक्तें करूंक ना म्हणून तिका कळिल्लेंच तिणें हेरां लागीं सांगून मागीर कोणींय येवन फाटल्या बागल्यांतल्यान भितर येवन ह्या मनशाक, मोतीर नातल्या मनशाक व्हरून आस्पत्रेन गेलो आनी उपरांत ताची भलायकी बरी जाली. आतां भुरग्यांनी कितें केलां गे म्हळ्यार एक कॅमेरा फिक्स केला आनी जे कितें हांगासर घडता, कोण येता कोण वेता, कितें थंयसर घडता ती थंयसर पळोवंक शकतात, उलोवंक शकतात. पळया, भुरगीं पयस आसात जाल्यार ह्या कुटुंबांत हांगासर आसच्या ह्या मालगड्या मनशाक भुरगीं हांगाच आसा म्हणलो एक अनुभव जाता. मात्र हांगा कालें तरी घडलें जाल्यार, अवघड घडलें जाल्यार भुरग्यांक थंय तावन तक्षण स्पंदन करूंक जाता. तांकां येवंक जायना तक्षण वय, पूण दुसऱ्या लेगीत सांगून गी कितें गी करन, पळया तांकां तांच्या गरजांक पावोवंक जाता. पळया कसली एक टेक्नॉलॉजी, कसले एक आविश्कार, कशें हें तंत्रज्ञान मनशानच केल्लें आनी तें तंत्रज्ञान वापरून आमी कशें एकामेकाक लागीं येवंक जाता, कशें आमचे समस्ये परिहार करूंक जाता. पळया, ही जावन आसा देवान दिल्ली मोत, देवान आमकां दिल्लो मेंदू, आनी ती वापरून आमी कसली सक्कड नवी कामां, नवे आविश्कार, नवे विशय आमी सोदून काडटा. आतां पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की देवान इतलें बरो एक मेंदू, एक मोत, एक ब्रेन आमकां दिल्या वय, पूण आमच्या फातका वरवीं ह्या मेंदवाचो एक वांटो, मोतीचो एक वांटो काळोखांत आसा. आनी ह्या काळोखाच्या
वांट्यातावन आमकां थोडी वायट प्रेरणा येतात आणि त्या मुखांतर आमी वायट करण्यो आदारताव, पातक आदारताव, दुसऱ्यांक दुखयताव, रागार जाताव. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जाकोब आपुरबायेन या विशीं उलयलो. न्ही तुम्ही ते वाचप आनी एक पटी वाचा वा ऐका कितली आपुरबाई थंयसर आसा म्हणून. तशेंच आयच्या वांजेलाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसरी वांजेल या एका विशयेंत उलयता. आयचे दुसरें वाचप जे कितें आमी ऐकल्लें थंयसर या बऱ्या आनी खोट्या संगती मध्ये चलचें एक झुजू आपुरबायेच्या रितीन जाकोब विवर्सिता. पळय थंयसर मोसर आसा, अभिलाषा आसा आणि अक्रम आसा, अन्विकरणी आसा. तशेंच थंयसर आनी एक कडच्यान जाणवाय आसा, नितळाय, बोळेपण, समाधानाचें जिवीत, सोसून व्हरता तसलें एक जिवीत, दयाळायेन भरलेलें, बऱ्या करण्याचें फळ दिता तसलें, पक्षपात कपाटीपण नातल्लें ही मोत आसा. पण आमच्या मोतींत असल्यो सकट बऱ्यो करण्योय आसात, तशेंच वायट करण्योय आसात आनी हांचे मदें तवळ तवळ झगडें जाता. जाकोबान सांगलेलें तेंच आयच्या वांजेलाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर जेजूच्या शिसा मदेंच असलें एक वायट चिंता आसचें आमकां पळोवंक येता. कितें म्हळ्यार थंयसर जेजूचे शीस कोण आमचे मदें श्रेष्ठ म्हणून वाद विवाद करताले. 12 जाणां मदें एकल्याक श्रेष्ठ जावंक जाय आसलें, हांव तुज्यागी व्हरतो म्हणून दाखोवंक. पेद्रून म्हणून आसतलें ना हांव व्हडलो, कित्याक म्हळ्यार जेजून म्हाका म्हणलें आसा हांव फातोर आनी ह्या फातराचेर ह्या कडपाचेर म्हजी पवित्र सभा बांदतलो म्हणून. आनी तेन्ना खंडीत जुवावन म्हणून आसतलें ना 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 तुज्यागी व्हड हांव, कितें म्हळ्यार जेजून म्हाका म्हणा हांव ताचो मोगाचो शीस म्हणून. बिलावड अपोस्टल वगेत राव थंड बस थंय आंध्रून म्हणून आसतलें हांव पयिल्लो अपोस्टल, जेजून म्हाका पयिल्लें आपयिल्लें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या की सडीत वेळ सडीत काळ जेजू संगी हांव आसा म्हूण. भोव न्ही बडीनो, ही आमकां आयकतना हांसूंक येता जावंक पुरो, पूण असल्या एका द्वंद्व मोती विशयंत आयचें वाचप आमकां सांगता. प्रत्येक जावन दुसरें वाचप जे कितें आमी आयकल्लें. आमची मोत आसा पळया ती खंय जाय थंय धांवता. पळय तुमी आतां नियाळ आयकल्ले बरीच तुमची मोत कुजना वचोंक साध्य आसा, तुमची मोत तुमच्या भुरगेपणाक वचोंक साध्य आसा, वा तुमी फाल्यां करूंक आसच्या कामा विशयंत चिंतूंक साध्य आसा, वा तुमी अमेरिका वचोंकय साध्य आसा. पळया ती मोत खंय जाय थंय धांवता. आमी गोरवांक सोरोवाक व्हरता न्ही, तांकां थोडे पटी दोरयेन बांदून घालता. दोरयेन बांदिना जाल्यार खंय जाय थंय वेता, मागीर उपरांत हाडूंक कश्ट. तशेंच आमच्या मोतीक आमी काडूंक घालना जाल्यार, ती मोत आमच्या कंट्रोलार आमी दवरना जाल्यार भारीच कश्ट. त्या देखून जाकोबो आयच्या वाचपान म्हणटा की तुमी तुमची मोत कंट्रोलार दवरूंक जाय. नंतर ह्या मोतीची नेगेटिव्ह सकत आसा पळया, काळोखाची सकत उजवाडाच्या सक्तेचेर आपणाचो परिणाम घालून बरें करचें की वायट करूंक साध्यता आसा. तर आसा ह्या मोतीचेर कशें काडू घालचें, मोत कशें कंट्रोलार हाडची. पयली वाट आमच्या मोतींत
हर एका सकाळी उठलेंच देवाची चिंतना घालची. आमच्या मोतीक सकाळी उठलेंच देवाच्या चिंतनाने भरचे. दुसरी वाट ना, एकच वाट असते. आमच्या मोतींत देवाची चिंतना घालची. कशी घालची? जावं पुरो मागण्या मुखांतर, जावं पुरो पवित्र पुस्तक वाचचे मुखांतर, जावं पुरो कंतरामणचे मुखांतर, जावं पुरो सक्रामेंता संभ्रमचे मुखांतर आमच्या मोतींत जेजूची चिंतना घालची. आणि केन्ना आमच्या मोतींत जेजू आसा, जेजूची चिंतना आसात, जेजूची उतरां आसात, ती उतरां, ती चिंतना, जेजूचे हाजीरपण आपापिन्स आमच्या मोतीच्या चिंतनाचेर, हांवें उलोवण्याचेर, हांवें करच्या करण्याचेर परिणाम घालता. केन्ना जेजू म्हजे संगी आसा तेन्ना हांव जेजू उलयल्ले बरी उलयता, जेजून चिंतचे बरी चिंता, जेजून करचे बरी करता. आनी अशें म्हज्या मोतींत बरी सकतच काम करता सोडनो वायट सकत नाही. आमी अशें करून प्रयत्न करया गे. भोवन आनी भणिनो, आयचे कीर्तन एक मागणे. कोणाचे मागणे? आपणाच्या वैरितावन राखचे खातीर कष्टांत सांपडलेल्या एका व्यक्तीन करचे मागणे. कीर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्वेच परच म्हज्या जिवाचो राखणो. पवित्र पुस्तकान आमी पळयलें जाल्यार प्रवाद्यांक लोकांनी जिवेशी मारले. आनी आयच्या वांजेलान आमी पळोवचे प्रमाणे जेजू आपणाच्या अंत्यकाळा विशीं उलयता. कशें ताका पोरक्याचे हातीं सोडून दितले, ते कशें ताका कश्ट दितले म्हणून. आता ह्या कष्टा संदर्भात कष्टांक सांपडलेल्या व्यक्तीन कितें केलें म्हळ्यार तो निराशी जावना, बरोवसो सांडूंक ना, देवाचेर शीन उसारूंक ना, बदलाक आपणाचो संपूर्ण भावार्थ आनी बरोवसो त्या व्यक्तीन जेजूचेर, देवाचेर घाल्लो आसा. तो विशय आयच्या कीर्तनाचो मूळ विशय. त्या देखून कीर्तनाचो श्लोक म्हणटा, सर्वेच परस म्हज्या जिवाचो राखणो, हांव कोणाकच भियेना. असलो भावार्थ आमचो जावं दी, असले मागणे आमचे कर्ण. आता हे कीर्तन आमी मागया. श्लोक. सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखणो, सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखणो. तुज्या नांवाचे पदवेन म्हाका निवार देवा, तुज्या बळान म्हाका नीत कर दी. म्हजे मागणे आयक देवा, म्हज्या उतरांक कान दी. सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखणो. गर्वी मनीस म्हजेर उपराटल्यात, धारूण मनीस म्हजो जीव काडूंक सोदतात, देवाची तांकां कांयच पर्वा ना. सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखणो. देवूच म्हजो आदार, सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखणो हें हांव जाणा. देखून दादोशी मोनान हांव तुका यज्ञ भेटयता आनी तूं भोव कनवाळो म्हणून तुका वाखणटा. सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखणो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर 2 दिसांची रेतीर आमी मांडून हाडल्या.
सकाळींच्या 8:30 वरार ती रेतीर सुरू जाता आनी संजेर 4:30 वरार आखेर जाता. ओएसिस 2024 या नावाखाल ही रेतीर चलता. सक्रामेंतांचे कुरपेन बोरवशेचे वाटेन या विशयेचेर ही रेतीर मांडून हाडल्या. कर्मेलीत तशेंच दिएसिसचे याजक संगतच ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा ही रेतीर चलोवन व्हरता. दोन्ही दीस रजेचे जाल्ल्यान तुम्ही ह्या रेतीरेंत भाग घेवन आत्मीक फायदो जोडूंक तुमचे लागीं विनंती करता. उडास्तवरा ऑक्टोबराच्या 11 तावन 12 तारखेपर्यंत. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काटाव. प्रत्येक जावन जोशुआ देसोजा सिलोली गोंयांतावन, आयवन लोबो कैकंबा फेरारतावन, मॅथ्यू निर्मल कुमार कोयमुत्तूरतावन, मर्विन चेलिस वसाई रोड मुंबईतावन, मॅक्सिम मिनेझस बेंगलोरतावन, साल्विन लोपेस कुमटातावन जल्मदिवस आचरच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवदीन हेनरी अँटनी लोबो सांता क्रूज मुंबई हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.